हा असा गोंय विधानसभेच्या पावसाळी अधिवेशनाचो नियाळ. शीतकडी जेवपी गोंयांत आता नुस्तें म्हारग जाला. नुस्त्याचें मोल बळबाक तेकिल्ल्यान ते गोंयकारांक आता परवडना. जेटीचेर नुस्तें थेट विकत घेवपी एजंट तयार जाल्यात. कांय एजंट नुस्तें थेट निर्यात करतात. हाका लागून नुस्त्याचो उणाव जाला. बरें नुस्तें भायर चल्ले उरलेले गोंयकारांक ते लेगीत म्हारग मोलात. अशा परिस्थितीत गोंयकारांनी नुस्तें खावचे तरी कशें असो प्रश्न आयज आमदार रुडाल्फ फर्नांडीस हांणी नुस्तेंमार खात्याचे मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांका केलो. नुस्तेंमारी वेवसायांत आशिल्ल्यो सोसायटी नुस्तें थेट आयात करतात. हाचेर नुस्तेंमार खात्यान खरसाणीन नदर दवरपाची गरज आसा अशी मागणी तांणी ह्या वेळार केली. तशेंच गोंयांतलें नुस्तें भायर गेल्यान शेजारच्या राज्यांतलें नुस्तें गोंयांत येतात. हें नुस्तें झेलाचें तशेंच तातूंत फॉर्मेलिन आसूं येता. फॉर्मेलिन आसा काय ना तें पळोवपाक गोंयच्या फार्मसींनी लिटमस पेपर विकपाक दिवचे अशी मागणी फर्नांडीस हांणी केली. जाल्यार नुस्त्याची साठवणूक करपाक लागपी कोल्ड स्टोरेज सुविधा 92% खाजगी जाळवणदार चलयतात. गोंयांत अशी 24 कोल्ड स्टोरेज आसात. सरकारान भौशीक खाजगी भागीदारींतल्यान कोल्ड स्टोरेज सुविधा चालीक लावची तशेंच गोंयांत क्वॉलिटी कंट्रोल ऑफ इंडियाचे टेस्टिंग लॅब सुरू करचे अशी सुचोवणी तांणी केली. गोंयकारांक सदच्या जेवणात तर नुस्तें लागताच. मात गोंय हे पर्यटन राज्य आशिल्ल्यान हॉटेलांत लेगीत नुस्त्याक मागणी आसा अशें तांणी सभाघराच्या नदरेक हाडून दिलें. ह्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी फुडल्या 6 म्हयन्यां भितर कोल्ड स्टोरेजीचो प्रश्न सुटावो करता तशेंच क्वॉलिटी कंट्रोल ऑफ इंडियाचे टेस्टिंग लॅब चालीक लावपाच्या नदरेंतल्यान काम सुरू करता अशें आश्वासन दिलें. इतले मजगतीं विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी इसवण, तिसऱ्यो, मोडचो तशेंच हेर गोंयकार खातात तें नुस्तें निर्यात करचें न्ही जाल्यार टुना तशेंच हेर नुस्तें जे गोंयकार खायनात तेंच नुस्तें निर्यात करचें अशी मागणी केली. तशेंच केज फिशिंग चालीक लावचें अशी सुचोवणी तांणी केली. देशभरांत चड नुस्तें खावपी केरळ हें पयलें राज्य जाल्यार गोंय हें दुसरें राज्य. हांगा पारंपारीक रांपणकाराच्या बदल्या मेकनायज्ड बोट तशेंच लेड फिशिंग वाडपाक लागला. ह्या दोनूय नुस्तें वेवसायिकां मदीं वाद जातात. हो प्रश्न सरकारान सुटावो करचो अशी मागणी तांणी केली. ह्या वेळार मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी बसका घेवन हो प्रश्न सुटावो करता अशें आश्वासन दिलें. गोंयकारांक अनुदानीत मोलान नुस्तें मेळोवन दिवपा खातीर 6 म्हयन्यां भितर धोरण चालीक लावपाचें आश्वासन ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी दिलां. Will the Minister for Fisheries be pleased to state whether the government is aware of the uncontrolled export of fish from the state of Goa, and if so, whether the government is aware that due to the same, Goans have to purchase fish at an expensive rate? The plans the government has. Speaker sir, the Honorable MLA Rodolph सांगता त्या प्रमाणे ते ट्रेडिंग बिझनेस ते बिझनेस ताका आमी कंट्रोल करूं शकना. पण जे एक्सपोर्ट जो आहा गोंयचेच नुस्तें न्हू जाल्यार जेन्ना नेबरींग स्टेटींतून सोय गावता जाल्यार ते इम्पोर्ट करतात आनी ते इम्पोर्ट केल्या उपरांत प्रोसेस केल्या उपरांत तो एक्सपोर्ट करपाचें सिस्टमूच सेपरेट आहा. ते आमी गव्हर्मेंट तेजेर कांय कंट्रोल करूं शकना. ती आन्सर दिल ते भाशेन सरकाराक your claim that no uncontrolled export is happening in the state of Goa is false. First of all, when you are basically getting here from Goa and it is being exported and Goans cannot do it, what is the use of this? When you are giving subsidies, will you bring in a policy that Goan economy goinkarank हे मेळटले मो सांग तो मातशें. स्पीकर सर, जशें एलओपी सांगत्या प्रमाणे आमचे कडेन ती पॉलिसी ना. फकत एक आन्सर दी की तुवें सबसिडी दिले. विल यू ब्रिंग अ पॉलिसी टू मेक शुअर गोवन्स गेट दिस फिश एट सबसिडाइज रेट? एक गजाल खरी आसा की आमी पॉलिसी डिसिजन घेता इन फ्युचर गोंयकारांक कशा पद्दतीन सबसिडाइज रेटीन नुस्तें मेळटलें. आमचे डिपार्टमेंट आतां पर्यंत तांकां मत्स्य संपदा योजनेच्या अंतर्गत जी व्हॅन दिवपाक जाय, ज्यो स्मॉल गाडयो दिवपाक जाय, सगळो सपोर्ट सातत्यान सरकार करीत आसा. म्हणजे स्मॉल फिशरमॅन पासून तो व्हडलो सुद्धा गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्यो सबसिडीज व्हडली बोट घेवपाक सुद्धा सबसिडी जी आहा पळय ती दिता. बट ही पॉलिसी इन प्लेस ना. बट ती इन लॉंग रन ही पॉलिसी जी आसा केन्ना हाडलो तूं पॉलिसी लॉंग रन श्री विजय सरदेसाय पॉलिसी हाडपा ना. हे 2 दिसांनी हे सेशन जातले मागीर 6 म्हयन्यान मेळटले. येस बस बिकॉज सर 6 म्हयन्या भितरूच पॉलिसी हाडटा. हांव डिसायड करता कितें पॉलिसी हाडपाची तेन्ना 6 म्हयन्या कंट्रोल हाडटा. गोंय हें ल्हान राज्य. मात सद्याच्या परिस्थितीचो नियाळ घेत जाल्यार ल्हान राज्यांत चड उदरगत करपाचें प्रमाण नदरेक पडटा. हाका लागून लायट, उदक, कोयराचो विलो, सिवरेज यंत्रणा तशेंच हेर मुळाव्या साधन सुविधांचेर चेपण येता. ताका लागून ह्या सुविधांची तांक कितली
तांच्या क्षमतेचो अभ्यास करून उपरातूच उदरगतीच्या कामांक प्रकल्पांक सरकारान मान्यताय दिवपाची गरज आसा. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांत मेगा प्रकल्प हॉटेल वाडपाक लागल्यात. ताका लागून मूळ गोंयकार उरले थंयच, मात गोंया भायले येवन हांगा आपलो व्यवसाय करतात. उदरगत जायच, मात गोंयकारांक जमनी नासतना नाका अशें आमदार कार्लोस फरेरा हांणी म्हणला. सरकारान मुळाव्या साधन सुविधेच्या तांकीच्या क्षमतेविशीं अभ्यास केला काय कितें असो प्रश्न तांणी आयज प्रश्नोत्तराच्या वराक पंचायत मंत्री मॉविन गुदिन्हो हांका केल्लो. जाल्यार गांव वा शारांची भौशीक सुविधांची तांक पळोवपाक सरकारान खासा एजन्सी नेमची अशी सुचोवणी विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी केली. आमदार विजय सरदेसाय हांणी गांवच्या बारीक रस्त्याचेर लेगीत येरादारीचे प्रमाण वाडला ते रुंद करपाची मागणी केली. गांवांनी वा शारांनी लोकसंख्या बांदकामां वाडटा, मात ताका लागपी भौशीक मुळाव्या सुविधांचो उणाव आसा अशें तांणी सभाघराच्या नदरेक हाडून दिले. ह्या वेळार पंचायत मंत्री मॉविन गुदिन्हो हांणी संबंधीत गांव आता गांव उणो आनी शारा भशेन चड जायत चल्ला हे मान्य केले. रू अर्बन ही कल्पना सध्या गांवगिऱ्या वाठारात पळोवपाक मेळटा अशें तांणी म्हणला. उदरगत जाता ती थांबोवपाक शकना, मात भौशीक मुळाव्या सुविधांचेर वाडट्या लोकसंख्या आनी बांदकामा खातीर जे चेपण येवपाक लागला तो प्रश्न सुटावो करपाच्या नदरेंतल्यान काम करता अशें आश्वासन सभाघराक दिले. तशेंच ह्या मेगा प्रकल्पा खातीर सरकार जमीन विकिनात, ते गोंयकार विकतात. ताका लागून गोंया भायल्या लोकांक जमनी विकप काय ना ताचे विशीं गोंयकारांनी चिंतपाक जाय अशें तांणी म्हणला. आमदार कार्लोस फरेरा हांणी गोंयांत व्यवसाय करपाक तशेंच सेकंड होम घेवन ते भाड्यान दिवपाचें प्रमाण वाडला. हाका लागून गरजू गोंयकारांक आयज जमिनी घेवप परवडना. तशेंच भौशीक सुविधांचो लेगीत गैरउपेग जाता अशें सभाघराच्या नदरेक हाडून दिले. What can you make amendment in the law so as to make this mandatory, so as to ease the burden of the locals who are residing, so that the carrying capacity can be analyzed, and in the context of the Gram Sabhas, I'm not talking of single units, I'm not talking of a few units, but when it comes to multiple units. हांव ताका मुद्दम सांगपाक सोदतां. Today also as you move in entire Goa, it becomes very difficult to distinguish between a rural area and an urban area. That's why a new term also is being used, calling it true urban. Which is rural, which is urban, you cannot make out. But एकूच mechanism ha panchayatin, and that mechanism, because it is grassroots democracy, it is the people who decide in the Gram Sabha. Oh, amka project naka. In some cases they have managed to stop also, which you have seen. Judges can do very little. All they can do is the people in that village can come together and think. What way can you, as a Panchayat Minister, permit the amendment of the Panchayat Raj Act to take these factors into consideration, which can be considered by a Panchayat when giving the construction license? So at least that is the demand. If you can't make an amendment, at least why don't you make a provision for the government to carry out the carrying capacity in each of these villages? A simple question. What is the way to do it? I'm asking you. You There's amend no the way you statute, can do it. I will give you the wordings. No, then what is the way to do it? I will give you the wordings. the mechanism. You make an assurance, I will I'll give you the adopt wordings. mechanism. Right protect purpose hai. Sang ki them. Yes. I'm asking you therefore. I'll give you the point will I'll not give you the help. suggestion. I don't have a problem. The question is, as a representative of the cabinet answering this question, is the government wanting to carry out a carrying capacity study? सरकार ती carrying capacity study करून सोदता, guidelines नी. Capacity study करपा जाय. इंतून दुसरेय डिपार्टमेंट इन्वॉल्व जातले. हांव म्हाजे डिपार्टमेंट असो मूव करून बाकीचे सगळे डिपार्टमेंट इन्वॉल्व करून वी विल वर्क आउट ट्राय टू वर्क आउट अ मेकॅनिझम टू वर्क आउट द कॅरिंग कॅपॅसिटी ऑफ एव्हरी विलेज इन गोवा फॉर दॅट मॅटर. गोंयांत मनशाक कुत्रे चावपाच्या प्रमाणात वाड जायत आसा. 2022 वर्सा गोंयांत 8,057, 2023 वर्सा 11,904, 2024 वर्सा 17,236 जाल्यार जानेवारी 25 ते आतां मेरेन 1,789 मनशांक कुत्रो चावपाच्या घडणुकी घडल्यात. हे विशीं गोंय जनावरां सांबाळ खातें कितें उपाय येवजण करता काय असो प्रश्न आमदार डिलायला लोबो हिणें मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांका केलो. तशेंच रेबीज जाल्लो कुत्रो मनशाक चावल्या उपरांत तो मरता, ताका व्हॅक्सिन ना हे लेगीत तिणें सभाघराच्या नदरेक हाडून दिले. गोंय हे पर्यटन राज्य, ताका लागून हे कुत्रे जर पर्यटकांक चावले जाल्यार ताचो राज्याच्या पर्यटनाच्या प्रतिमेचेर वायट परिणाम जावं येता अशेंय तिणें म्हणलां. हे विशीं प्रत्येक पंचायतींनी कुत्र्याचें लसीकरण, निर्बिजीकरण करपी बिगर सरकारी संघटनां कडेन कबलात करची अशी मागणी तिणें ह्या वेळार केली. गोंय हे तशें आतां रेबीज मुक्त जाला, मात शेजारच्या राज्यांतल्यान अशी दुयेंसां पातळटा हें नाकारूंक शकना अशें मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी म्हणलां. हो प्रश्न
प्रश्न जाता तितल्या बेगीन सुटावो करता अशें आश्वासन तांणी दिलां. वर्ल्ड वायड वेटरनरी सर्व्हिसेसचे आजगांव आशिल्लें केंद्र सध्या 3 तालुक्यांतल्या कुत्र्यांच्या लसीकरणाक तशेंच हेर उपाया खातीर काम करता. तांचेर कामाचो ताण आसा, तांकां कर्मचाऱ्यांचो उणाव आसा अशें आमदार दिलायला लोबो हिणें सभाघराच्या नदरेक हाडून दिलें. This is the latest official statistics indicate that the dog bite cases in Goa have continued to rise sharply. In 2022, there were 8,057 reported cases. 2023, 11,904. And in 2024, 17,236. And in January till date, some around 1,789 dog bite cases, amounting to around 57 incidents per day. म्हळ्यार दिसाक around 7 stray dogs घास मारता नेशन. कितें तुमी आयज पासून स्टडी केल्या रिगार्डिंग वाय इवन आफ्टर हॅव्हिंग दिस WVS and एनिमल प्रोटेक्शन कितले शेल्टर्स आहा स्टडी कितें केला and what steps have you taken to say that this number of bites will not increase? आमी जास्तीत जास्त स्ट्रेटायझेशन करपाचे प्रयत्न करत. तिच्या शिवोले मतदारसंघात 2,989 वॅक्सिनेशन केला आणि डॉग पॉप्युलेशन जवळ जवळ सेंट्रल गव्हर्नमेंट सेन्सस केला 2 महिने पयलीं ते 3,500 आहा. पूण हे जे आहा गव्हर्नमेंट आपले परीन काम करीत आसा, पूण सपोर्ट जाय म्हणटा तो लोकल बॉडीजचो. आनी त्या खातीर हांव तुमचे कडेन मागता सगळ्या मेंबरा कडेन ते आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सी म्युनिसिपालिटी पंचायत आहा तांकां मातशें आमचे कडेन हें करचें म्हणून MOU करचे आमचे NGO कडेन आनी ते प्रश्न बरे भशेन सॉल्व जातले. Speaker sir, the MOU करचे you cannot this request all the time, make it compulsory. जून म्हयन्यान आमी डायरेक्टर पंचायत आनी म्युनिसिपालिटी दोगांयकूय आमी लेटरां बरयल्लीं आसा ऑलरेडी की तांकां डायरेक्शन दिया म्हणून लोकल बॉडीज की आमचे कडेन MOU करचो म्हणून. Yes. रानां काबार केल्ल्यान तशेंच मोठ्या प्रमाणात दोंगर कापिल्ल्यान सध्या रानांतली वखदी तशेंच सैमाक लागपी झाडां उणी जावपाक लागल्यात. चवथीक माटोळेक लागपी कांगल्यो, करमळां, कवळां तशेंच हेर साहित्य मेळपाक कुस्तार जाला. सरकारान हे विशीं लक्ष घालून गोंयचो सैम सांबाळपाच्या नदरेंतल्यान काम करचें अशी मागणी आमदार विरेश बोरकार हांणी शून्य वराक केल्या. To the growing difficulties faced by Goans in procuring traditional seasonal wild flowers such as Kangala, Matti, Kumfal, Gagri, Nagalkundo, as well as various fruits, vegetables, leaves and herbs topically used for religious and cultural practices, particularly those that are traditionally hung over Sri Ganesh idols during the Ganesh Chaturthi festival. These difficulties stem from large-scale deforestation, hill cutting and the execution of mega developmental projects that have severely impacted local ecosystem. This unchecked environmental degradation is leading to a crisis wherein natural resources integral to Goan culture and biodiversity are disappearing. The steps the government intend to take in this regard. Speaker sir, आता की जाला आमकां माटोळी लावपाची आसा पळय ती सामण मेळना आनी फुडें जसो CM म्हणटा माटोळी जी आसा ती आर्टिफिशियल लावची पडटली. सो हेजेर मातशें लक्ष धरचें कित्याक कट करीत आसा. पावसाचे उदक होंडा बस स्टँडान येता. हाका लागून बस स्टँडाचेर आशिल्ल्या दुकानांनी उदक वयता तशेंच बस स्टँडाचेर येवपी प्रवाशांचे हाल जातात अशें पर्येचे आमदार देविया राणे हिणें सभाघराच्या नदरेक हाडून दिलें. होंडा कदंब बस स्टँडाची स्थिती इबाडिल्ल्यान तिणें ह्या वेळार हुस्को उक्तायलो. गोंय साधन सुविधा उदरगत महामंडळ आनी येरादारी खात्यान बेगीन कारवाय करची अशी मागणी तिणें केल्या. येरादारी मंत्री मॉविन गुदिनो हांणी हो प्रश्न सुटावो करपाचें आश्वासन ह्या वेळार दिलां. People due to the dangerous and unusable condition of KTCL bus stand at Honda, which is in a crucial transport hub for business and commuters in Puriya constituency. Due to lack of maintenance and repairs by GSIDC and Director of Transport till date, Honda bus stand has developed serious problems. The shop owners and commuters who are facing a lot of inconvenience and loss of business have been complaining that the KTCL bus stand is in a dilapidated condition, is urgent need of maintenance and major repairs. Accumulation of water causing seepage of water inside the shop premises and electrical fixtures.
Parts of the ceiling are collapsing. Some parts are even getting electric shocks. मागता माननीय मंत्र्या कडेन की जाता तितले बेगीन तुमी मातशें लक्ष घालात आनी कितें तरी पयलीं तरी इफ यू आर नॉट रेनोवेटिंग इट फुल्ली एटलीस्ट हे तर इमर्जन्सी हे मातशे मेजर रिपेर्स आसा हे मातशे तरी करात की हे लोकांक जे कोणाची शॉप्स आसा भितर ते तरी मातशे तांकां तरी मातशे बेनिफीट जातलो. इतल्यान गोंय विधानसभेच्या पावसाळी अधिवेशनाचो नियाळ सोंपलो.